बोला आयज खंय आपयला ते दाखय मातशें. सध्या आमी प्रेझेंट अब्बासवाडा काणका सर्कलाचेर आसा आनी हेच्या फुडल्या वाटेन इंडियन ओवरसीज बँक आसा. हांव इंडियन ओवरसीज बँकीन आनी आयिल्लें. हांगा लोकूय रावता. हय हांगासर लोक रावतात, लोक वस्ती आहा, अख्खो वाडो आसा फाटल्या वाटेनसून. आनी हो नाला वयरसून येता, बेल्ल्या साकून ते कंटिन्यू सकयल मेरेन चल्लो. तो कंटिन्यू मागीर देवळा कडेन वयता, सापेश्वर टॅम्पला कडेन. सो आतां प्रेझेंट सिट्युएशनान जेन्ना हे खूब लोकांचे म्हजे कडेन कंप्लेनी येता, आमी खूब फावटी सांगता. हेच्या पयलीं जे सरपंच जावन गेले तांकां खूब जाणांक सांगलें आमी की हे क्लिनींग करया. ते म्हणटा JCB वचना. आमचें म्हणणें JCB जर वचना जाल्यार तुमी मनीस घाला आनी ते क्लिनींग करा. आतां हांगा उबें रावपाचे हितून आमकां आसा काय ना ते श्रेया सांगतले, कित्याक हांगा कश्यो घाणी मारता पळय हांगासून नाला व्हांवता न्हू, तितूनसून कितें घाणी मारता तें सगळ्यांक दिसता. आनी वेल्ला काणका पंचायत काय करता? सध्या वेल्ला काणका पंचायत म्हणजे न्यू सरपंच जाल्ले आसा निकोल मार्कीस. तेजो बापूय पयलीं सरपंच आशिल्लो कितलींशींच वर्सां. ताणेंनूय काय केलें हांगासर, कित्याक सांग हांगासर जायना म्हणटा जाल्यार पंचायतीन हांगासर येवन करपाक जाय वॉर्ड मेंबराक घेवन. पंचायत काम कितें करता पंचायतीन बसोन? कितें लोकांक दुयेंसां दिवपाक तुमकां लोक निवडून हाडटा आनी लोकां हांकां निवडून हाडटाय बरें पंचायतीन. इल्लीगल दुर्गा सोडूंक नाका, इल्लीगल घरां म्हाज्या घरान नांव घालूंक नाका म्हणून सोडटा तांकां वोट घालून घालून हाडटा. पळयात ते गटर पळयात. ते आतां ऐश्वर्यान आतां हे सगळें हायलायट केला की आपल्या गांवान खंय पळयत कितें जाता तें पळयात. झूम कर. ते कितें बुजबुजता. आमी आतां हांगासरलो MLA कोण हांगासर दिलायला लोबो लागता. दिलायला लोबोक आमी रिक्वेस्ट करता की मॅडम तूं एक बायल मनीस निवडून येयल्या म्हणून आमकां बी बरो दिसता, प्राऊड फील जाता की एक बायल मनीस निवडून येयला. आनी बायल मनशाक निवडून हाडपाक कारण आसता लोकांक की ती क्लिनिनस फॅमिली लोकांचे बद्दल जायते म्हणल्यार अंडरस्टँडींग जातली म्हणून आनी पॉलिटिक्स कुशीक धरून लोकांच्या हेल्थाचे पयलीं चिंततली म्हणून. सो हे बेगीन जाता तितले बेगीन क्लीन करून पंचायतीक ऑर्डर दिवचे आनी क्लीन करून घेवचे. कित्याक आतां पावस येवपाचे आहा, किडे मागीर मुसा आनी आतां वयल्यान न्यू दुयेंस येयला, हुंदरांचो कितें तरी दुयेंस येयला, आंता वायरस येयला. ताका लागून आमी म्हणटा, डिमांड करता हांगाच्या लोकांच्या खातीर की जाता तितले बेगीन हे क्लीन करचें म्हणून. मॅडम दिलायला तुमी अख्ख्या शिवोलभर बरें काम करता म्हणून सध्या लोकांच्या चर्चेन आसा. हे बारीकशें काम एक सोशल एक्टिविस्ट म्हणून आमी गांवच्या रहिवासी कित्याक आमी येता वता हांगासर त्या हितूनसून एक बारीकशी तुमचे रिक्वेस्ट इतलें सगळें केलें पण हे बारीकसो जागो आसा पळय हाचेर तुमी फक्त सकयल क्लिनींग करून ताचेर टायल्स घालून जर ती वेळ सारकी वचपाक जर करता जाल्यार लोकांचेर व्हडले उपकार कित्याक म्हणटा हेल्थ बरें उरतलें. हेल्थ उरलें जाल्यार तुजें वोटर वाडटलें. आतां तुमी म्हणटा न्हू आतां तुमी निवडून येयला, आमी फक्त हायलायट करता कितें कितें हांगासर जावंक ना कामां आनी आमकां जाय तुवें ती कामां करून घेतलेली आनी हे नाला बिला आहा ते बरें केल्ले. थँक्यू.